Bapacei, anputace, anipui, tot pe ce ne-am venit. Amen. Soris, pot tum cei să vii asu. Tum cei să vii asu. Ridicea bunii bauna, e disla ca tine de ac, din vas, tana suron, să mi-i mogaci, muncea mi-i sang, e ca mea ca buxum, anicherit bașin, bagion, bonaventura bașin, să i macea mogan, an deoace mogan am ce calza la sum, ce zuci curpani, bol, bagion, bonaventura, pude galun, e mi sa ce bunii dana maguia. Ani e poitritin pati pori vantu gheun ce katir am ce pat ca ulkuntu ya. Au pat ki sarpari da teva. Ani tum ka bau vinilo. Maja vinyau charun sangta. Mara chitun thananu saru. Vaita darun pare saru. Ave saiti pat ka kelyan. Omo so prat. Ia pasod 23 ran santuar mole sagle duka kani bhakta ani tum kham pao vino mujhe ka diram cha saras para jalagi vinoti kurat mun pratun marta sor padida dio am chika kut koran am chi pat kam bhaksu nam ka sasna cha chvita paung amen Mi s-a mi betoit au piedad ani ucinia cruz anche pasot ais din cazara tot dispaltat anche pasot mactana sobne pasot maguia bokurun chinkon apna so vaad di sumrumitat tasas cazara tot dispaltat tasin chinkon pidin da sadna hospital ani gorani sane am ka magun kalaila tanse ugras kuria sol sanar ani mogal suraj para Bagion Bonaventura ci de ghion. Sodan scori san vai sodun. Tuca ulcum. Ani disan dis tuja mogan vadum. Tuja poitru ot mian am cambur. Am ce sumio ci putea zu Cristo urmi. To core de odigen poit ot mace ponan. Ci etani rasvotulita. Sasna cea sasna. Amen. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेळे वाचप त्या दिसांनी जाकोबान आपल्या पुतांक असो उपदेश दिलो हांव म्हजे पोचेक एकटाय जावं वेता म्हाका म्हज्या पूर्वजांच्या सांगता एफ्रॉम हिदिताच्या शेतान आसा त्या फोंडान कानाच्या देशान मामरे मुखार पुरपाचो जागो कसो आब्रामान एफ्रोमा हितिता कडे घेतलेलो त्या मागपेल्याक आसलेल्या शेतांतल्या फोंडान म्हाका पुरात तुवें आब्रामाक आनी साराक ताचे बायलेक पुरल्यान तुवें इजाकाक आनी रेबेकाक ताचे बायलेक पुरल्यान तुवें हांवें लियाक पुरला
ते शेत आणि शेतान असलेलो फोण हितितांकडलो विकतो घेतला. आपला उपदेश दिवन झाल्या उपरांत ताणें आपल्या आपले पांय बाजे दवरले आनी आपलो प्राण सोडलो आनी तो आपले परजेक एकठांय जावंक गेलो. आपलो बापूय मेलो तो पळोवन जुजीच्या भावांनी म्हणलें, आमचे तो रागार जावन आमी ताका इतलें वायट केलां, त्याच मापान तो आमकां परतून फारीत करीत जाल्यार आमी कितें करुया. म्हणटच ताणें जुजेक एक निरोप धाडलो. तुजो बापूय मरचे आदीं ताणें हो हुकूम आमकां घालो, जुजेक तुमी अशें सांगूंक जाय, तुज्या भावांचो खून तांचें पातप आनी तुका वायट केलां तें सगलें तांकां भोगोस. देखून आतां आमी तुजे लागीं मागता, तुज्या बापाच्या देवाचें सेवकाचें खोटेपण भोगोस. आपणाक असलो निरोप धाडला देखून जुजे रडलो. ताचे भावूच ताचेशी आयले आनी ताचे मुखार पांयां पडून ताणी म्हणलें, आमी तुजे चाकर जावं तुजे मुखार येता. पूण जुजेन तांकां जबाब दिलो, भिवूं नाकात, हांव देवाचे सुवातेर आसा जायत. तुमी म्हाका वायट करूंक सोदतल्यात, पूण देवा वायटांतल्यान बरें करूंक येवजिलें. ताणें आज केलां तशें पुष्कळ लोकांक सदांचे खातीर सोडोवचे खातीर देवान अशें निर्मिलें. म्हणटच तुमी भिवची गरज ना. हांव तुमचो आनी तुमच्या भुरग्यां बाळांचो सांबाळ करतलो. असल्या आपुरबायेचीं उतरां ताणें तांकां धीर दिलो. अशें जुजे आपल्या बापायच्या कुटुंबा बरोबर इजिप्तान रावलो आनी थंय 110 वर्सां जियेलो. आनी जुजेन एफ्रेमाच्या भुरग्यांचें तिसरें पिणकेक पळयली. तशेंच माकिराचीं भुरगीं आनी मानसेचीं भुरगीं ताच्या दिम्याचेर जल्मलीं. उपरांत जुजेन आपल्या भावांक सांगलें, म्हजो मोरचो वेळ पावलो, पूण देव खात्रेन तुमचो उगडास करतलो आनी भोलेपणान ह्या देसांतले तुमकां पोत्तून व्हरतलो आनी आब्रामाक इजाकाक आनी जाकोबाक भासयल्ल्या त्या देसांत तुमकां पावयतलो. आनी जुजेन इज्रायलाचे पुतां करचो एक सोपूत घेतलो. देव खरेंच तुमचो उगडास करतलो तेन्ना हांगासरली म्हजी हाडां व्हरूंक विसरूं नाकात. 110 वर्सांचो आसतना जुजे मेलो. ताणें ताच्या प्रेतांत पोरमळ भरलो आनी ताका ताचे पेटेन घालून इजिप्तान दवरलो. देवाचे उतरें देवाचे बरोबर आमचो जबाब जातलो. देवाक सोदतात ती काळजां आनंदान जियेतली. सगळीं म्हणुया, देवाक सोदतात ती काळजां आनंदान जियेतली. सरस्पराक वाकणात ताचें नांव पुरगट करात. पोरसा मदीं तांची कर्तुत्वां गाजोयात. ताका तुमी गितां गायात, किनोराची ताची स्तुती करात, ताच्या ओचोऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. जबाब देवाक सोदतात ती काळजां आनंदान जियेतली. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सरस्पराक सोदतात ती काळजां संतोश भरीत जावं. सरस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामोळ सोदीत रावात. जबाब देवाक सोदतात ती काळजां आनंदान जियेतली. ताच्या चाकरा आब्रामाच्या पुतां दुवानो ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाचे भुरग्यांनो तोच सरस्पोर आमचो देव. शेकांचे प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता. जबाब देवाक सोदतात ती काळजां आनंदान जियेतली. उद्गाराक सगळीं उबी रावया.
जेजू नावा खातीर बेमान बक्षत जाल्यार तुमी खरेंच बागी देवा आत्मो तुमचेर वस्ती करून आसा सुरेस्पोत तुमचे सव्य आसू तुमचे सव्य आसू माथिया परमणे जेजो क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिशांक म्हणले आपल्या गुरुपरस शिस आणि आपल्या धोनिया परस चाकोर वट्टो न्हय शिस आपल्या गुरु सारखो आणि चाकोर आपल्या धोनिया सारखो झाल्यार पुरो गौरबाच्या धोनियाक बेलसिबूल म्हणलो जाल्यार त्याच्या गोच्छ्यांक त्या ओन आनी कितें म्हणचे नात त्या पासत तांकां भियो नाकात आतां धांपलोलें आसा तितलें उक्तें जाल्या शिवाय रावचें ना आनी आतां गुपीत आसा तितलें एरांक कोळीत जाल्या शिवाय उरचें ना हांव तुमकां काळोखान सांगता तें तुमी दिसा उजवाडा सांगात आनी कानान फुटलोलें तुमी आयकलां तें पाठ सातान परगट करात कुडीचो जीव काडटात तांकां भियो नाकात कित्याक तांच्यान अत्म्याचो जीव काडूंक जायना पूण अत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच वाराक एमकोणा नाश करूंक तांक आसा ताका उदीक भियात पयशांक दोन शेरकां विकतात न्हय तरी पूण तांतले एकूय तुमच्या बापाक कळे नासतना भूंय पडना तितलेंच न्हय तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसात म्हणटोच तुमी भियो नाकात शेरकांच्या भिऱ्या परस तुमी उदीक वट्टी देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशां उजीर परगटीत जाल्या तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गा रस्त्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय परगटतलो पूण मनशां उजीर म्हाका नाकात्ता ताका स्वर्गा रस्त्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकात्तलो येशू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान प्रितीच्या भयणी भावन एक पावटी खूय ठेवे आनी जुलीक विचारले आय लव यू एन्ड आय केअर फॉर यू तेन्ना जुलीन डेविडाक दाविदाक पत्तून विचारले डू यू लव मी मोर देन माय गॉड पळय तेन्ना खूय डेवीड वगोच पडलो कित्याक डेवीड जाणो आसतलो की देवाचे ओन कोणाच्यान कोणाचोच मोग सुबेज करूंक जायना कित्याक देवाच्या मोगाक शीम मेळना प्रितीच्या भयणी भावनो असलीच कल्पना आयच्या वाचपांनी आमकां दिश्टी पडटात आयच्या पयल्या वाचपांत जाकोब आपणाचे मन्नाची तयारी कोत्तालो पूण ताका हुस्को आसलो झुजे वताचो पूत आपणाच्या उरलेल्या पुतांक भोगशितलो की ना पळय तो आनी झुजे देवाच्या पावनांनी चलून न्हयच फकत भोगसणी दिता पूण आस्रो दिता आपणाच्या भावांक आनी भाव जेन्ना हाफ्रेताले ताचेशी वचूंक तेन्ना तो म्हणटा तुमचे इंतेसांव असलेले जायत कडेन म्हाका वायट करूंक पूण देवाचे इंतेसांव तशें नासले देवाचे इंतेसांव आसलेले की म्हजे वरवीं तुमकां एक बरेपण हाडूंक आनी हेंच की हांवें केलां म्हण तो तुमी निराशी जावची गरज ना हांव तुमकां बक्षितां कित्याक आमचो देव भोगसण्याचो देव आमचो देव मोगाचो देव प्रितीच्या भयणी भावन असलीच कल्पना शिवट म्हणून आमकां दिश्टी पडटात आनी प्रितीच्या भयणी भावन एक पावटी खूय एक पावटी न्हय पूण जेन्ना पयली क्रिस्त क्रिस्ती पोरचे एक धुमाळो त्रास कोश सोसूंक पडटाले आनी दिओक्लेशन हो रोमा रोमाचो पातशाह आसलो पळय तेन्ना ओदिकूच पडटाले पळय तेन्ना खूंय जी कोण क्रिस्ती मनशां आसलेली थोडी जाणां वचोन ताका हॅपी करपाक आपणाचें मरण वाटावपाक वा धुमाळो वाटावपाक क्रिस्ताचेर आनी संस्काराचेर मुस्कोऱ्यो कोत्ताली तातूंतलो एकलो मनीस आसलेलो जेनिसियस नांवाचो हो जेनिसियस नांवाचो असले हे करपाक
हेळ करपाक जावं कडेन मस्करी करपाक फामाद आसलेलो एक कॉमेडियन कसो जेन्ना एक पावटी ताका दितात एसायनमेंट पयच नाचे कॉमेडी करपाक आनी क्रिस्ताचेर क्रिस्ताक नाकारपाक वय तेन्ना थंयचो तो स्टेजीचेर वेता सुरू करता पूण सुरू करतना मागीर तर कितेंशें जाता कशें आनी पय तेन्ना तो म्हणटा तुमी घोडेक आसात तुमी आसात पूण सत जाण आसा जेसू खरो आसा जेसू खरो आसा यू मायट लाफ एट मी बट द ट्रूथ इज जीजस इज ट्रू किंग तेच्या भयणी भावन तेन्ना ताका दोत्तात दुमाळो दितात आनी तुका क्रिस्ता खातीर चिवेशी मारतात पूण तो उपरांत आपणाचे भाट परगटूंक भाटाक थीर रावूंक तो फाटी सरना आयच्या शिवट म्हणून आमकां भाटाक थीर रावूंक देवाच्या मोगांत आमकां बरोवंक आमकां उलो करता तर आयज आमी भाग्यवंत बॉनाव्हेंचराचो उगडास करता भाग्यवंत बॉनाव्हेंचर जेजूच्या मोगान ताचे काळीज लासतले थंयच फकत जेजूच्या मोगान ताच्या सैमाचेर रचनाचे मोगान ताचे काळीज लासतले जायते आपणाचे शिकोप करून जायते बरोवन बरोवप्या ताणी बरोवन हाडल्यान जावं घडये देवशास्त्र वरवीं तत्वगिन्यानाचेर फिलॉसॉफी हाचेर बरयल्यात आनी ताची किरीत ताचे कॉन्ट्रिब्युशन जाण आसा थिओलॉजी ऑफ क्रिएशन रचनाची देवशास्त्र आनी हाचेर तो सांगता की आमचो त्रियेक देव मोगाचो देव आनी ह्याच मोगान त्रियेक देवान ही आख्खी रचना वो आख्खे सैम ताणें रचला म्हणटच ह्या सैमाचे आमकां जबाबदारी दिल्या ताचे ओदीक ओदीक मोग करूंक आनी ह्या मोगा वरवीं ओदीक ओदीक देवाक ओळखूंक आनी ह्या वरवीं तो आमकां एक आव्हान आमचे मुखार दवरता सैमा वरवीं आमी देवाची ओदीक लागी येवं रितेच्या भयणी भावनो आयज जेन्ना बॉनाव्हेंचराचो उगडास करता पळय तेन्ना ओदीक ओदीक आमी मोगाची मनशां जावं देवाचो मोग करूंक पेल्याचो मोग करूंक सैमाचो मोग करूंक आनी हे वरवीं एकामेकाक भोगसूंक जेजूची कृपा आनी बळ भाग्यवंत बॉनाव्हेंचराक फुडें घालून ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया आमी म्हज्या भयणी भावन म्हजें तुमचें बलिदान सर्वपरिदा देवपाक मानतात असले जावं म्हण मागात तुमच्या धंदे बलिदान आपल्या मना कडेन मोहिमेक आमच्या नेके पयशे बेच्या देवा सरेश्वर सरेश्वर आमच्या बापा तुझ्या नांवाच्या मानान आमी भेटोनी हे भेटोनी ही बोलये वरवीं आमची अंतस्कोणा नितोल जावं आनी सोर्गीचे सुख जोडच्याक आमची प्रोहीत दिसान दीस अदीक सुफोळ कर आमी मागता आमचे पुता जेजूचे नवीन आमेन सोरेस्पो तुमचे सवे आसू आमची काल जावं बारुया सोरेस्वराक आमच्या देवाक दीन वाचूया सोरेस्वरा पवित्र बापा सोर पदिदार आनी सासनाच्या देवा सोर कल्यानी सोदताय आमी तुका दीन वाचूंक पाव हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत बॉनाव्हेंचर ह्या तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब समरंभूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो कोत्ताय ताचे पुण्यवन जिवीत आमकां धीर दिता ताचे शिकोवण आमचे गिन्यान उसवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय देखून देव दिता आनी भक्ता सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Oh,
बापा खरोच तू पवित्रून सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंद आणि पवित्र करून आम्ही मागता जाऊन ती आमकां आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपलेच कशेन कोस मरण ससूंक वेचे आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणले वो तुम्ही समेज घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली तुम्ही समेज घेयात तनातले पियात ही म्हज्या रक्ताची काल नव्यानी सासनीक करारचे हे रगत पातकाचे बक्षणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मुनचे पासत ते वारो दिले हे म्हज्या उगडासाक करात Babatazo good for good to ya. Sofia Jesus, love you all your background. I hear Kasi Pendieta. It ain't for tea, the boy Babanesa. I'm in to jail. बापाचे मनाचो आनी पुनवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडुनीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमास मेजता वयत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सरस्परागे तुमीचेर विस्तारले तुजे पयत सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुणून जिवनपणाचो बरो असो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोलीत मुखा मोल पलोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती भाग्योन झुजे तिचे पोती सांगाती भाग्योन दो दुता भाग्योन भनवेंचर भाग्योन झुजे भास आनी सोर खाली तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखान आमकां वांटो दी ताचे संगाताची मोहिमा गावूंक आमकां पाव कर जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू थाय वयत आत्म्याच्या एकपणान सोर पदीदार बापा सोरवन दोनांनी वयपो तुका सासनाच्या सासनान आमच्या सरुंडाराची याज्ञा मनान करून ताणें चुकलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमचे बापा सर्वेच्या तुजें नांव पयस जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गां जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक पोशिता तुजीच आमची पातकां पोस आनी आमकां तायनीन पडोवन घेवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोरेस्वरा सोर वायनांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सहजकाय आमकां दी सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुनुंदरा जेजू ख्रिस्ताचे हेण्याक बरोशान उतरयता तोर आमकां जिवदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकारांतली वाटाय सोमिया जेजू ख्रिस्ता तुमच्या दोतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय म्हणजे पयत सभेच्या बाटाचे दिसकाळ आनी कशे पोन तिका शांती दी आनी तूं सगळे एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी रासव चुरयता सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सव्य आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमचे काकूट कर
देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमचे काकू कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले आमका शांती दे इच्छी देवाची शैली संसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी बापाय देवाच्या जनांनी तुवें आमकां भरल्या शासनाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळू आनी आमी तुका निरंतरी वाखाणू आमी मागता क्रिस्त आमच्या सम्या वरवी आमेन सरस्पोत तुमचे सव्य आसू तुमचे सव्य आसू आनी सर पदिदा देव बाप आनी पूत आनी पयत मो तुमचेर आशिर्वाद घालू वचूयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे गुरुकार